भाऊ भयणी आमी सोगली देवाची मोगाळ भुरगीं. भाऊ भयणी आमी सोगली देवाची मोगाळ भुरगीं. आमच्या बापान आमकां पयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्यान आपणा सोरशीं आमकां दवरल्यान आपल्या गोपान आमकां विंगोयल्या. भाऊ भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं. भाऊ भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो तेपणी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत तांदूळ दवरतेल्यांक भोगसोणें दिवच्याक तुका बापान नाडला. सोम्यां काकूत कोर, सोम्यां काकूत कोर, सोम्यां काकूत कोर. तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यां काकूत कोर, सोम्यां काकूत कोर, सोम्यां काकूत कोर. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोडपोतवेदा देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिनवासताव, तुज्या तोर वैभव बापा सोर. आमी तुका वखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र. एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोडपोतवेदारा सासणाच्या देवा, जॉर्दान न्हंयेंत जेजून स्नान घेतलें
पवित्र आत्मो ताचेर देवलो आनी तो तुजो आपुरबायेचो पूत म्हूण तुवें सोबे माजार कोरगुटले. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मलेल्या आनी तुवें आपणायलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान थीर रावून कुर्पा दी. हें आमी मागतांव आमच्या सोमयाक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी. तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवो चलयता सासणाच्या सासणांक. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. म्हजे पोटचेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलयात आनी ताका उलो करून सांगात, तिचे साखराचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचे फारीकपण जालें. सगळ्या तिच्या खोटेपणांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेत खास तिणें मोगली. एक ताळो आर्दोटा, अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्यान देवाक एक नीट रासमारो करून दवरात. सगळीं फालकी बरोवन येवं दी. दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडून दी. सगळीं उंच खडपां सपाट जमीन जावं दी आनी सगळें लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्या मनशा कुडाक ती दिसतली. कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकाराक. उंच पर्वताचे तोकशेर चडून वच. जेरुसल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकाराक व्हडल्या ताळ्यान बोब मार, भिरांती विणे बोब मार. जुडाच्या नोकरांक सांग, ओ पळय तुजो देव. पळय सर्वेस्पर आपले पदवेन येता. आपल्या बळान सगळें तो आपल्या ताब्यान करता. जंय ताचें इनाम ताचे बराबर येता. ताच्या जैताची सगळीं चिंतनां ताचे फुड्यान वेतात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या इंडाक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढुर्ल्यांक उखलता. तांकां आपले खांकेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलेल्यान विसोवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हडतो. तेजवंतांनी मोहिमेन भरलेलो. उजवाड प्रकाश फांकयतलो. माटवा भाशेन तूं मळब विसारताय. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. पावसाच्या उदकावरी तुजो निवास मानताय. कुपांचो तुजो रोप कोत्ताय. वावऱ्याच्या पाकोडांचेर तूं चलयताय. वारे म्हळ्यार तुजे दूत उज्याचे सुखसुखीत मान तुजे चाकोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. बागेवन पावलून तिटाक बरयलेले चिटीवेले वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुळोबाय दिसती पडली. अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारीक आशा सांडून माणसुकेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारान जियोंक ती आमकां शिकयता. येवचे आसा त्या सुखाचो भरवासो धरून म्हणजे आमच्या वर्त्या देवा आनी सगोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जियोंक जाय. आमकां सोड तरेच्या खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितळ केल्ली बऱ्यो करण्यो करूंक आशा तसली आपल्या खाशा पोरसा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. उरलेले आमकां भलेपण देवा आमच्या सगोंडाराचें उदेलो ताचो व्हड मायेमोग मनशाताय. आमच्या प्रमाणीक करण्यांक लागून न्हय, बगर आपलेच काकुतीन ताणें आमकां सोडयली. नवो जल्म दितेल्या स्नानान आमकां धुलीन
आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आमकां नवी केली. आमच्या सबंदारा जेजू क्रिस्ता उदेशी ताणें पवित्र आत्मो सुबापणान आमकां दिलो. ताच्या फुंक्याच्या देण्यान आनी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां सासणाच्या जिविताचे दायजी करून त्या जिविताचो परवासो आमकां आसच्या देवान अशें केलें. देवाचें उतर हे सर्वेस पराक्सोय, सर्वेस पराक्सोय, सर्वेस पराक्सोय सोय, सर्वेस पराक्सोय, सर्वेस पराक्सोय, सर्वेस पराक्सोय सोय. सुवावान बुडलें मोचे बोण बळगोन तेकलो, येता तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. सर्वेस पराक्सोय सोय, सर्वेस पराक्सोय, सर्वेस पराक्सोय, सर्वेस पराक्सोय सोय, सर्वेस पराक्सोय, सर्वेस पराक्सोय, सर्वेस पराक्सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोक देवाचे बासावणे कोदीक रावतालो, देखून सगळ्यांच्या मनान जुवामा विशीं हो विचार उप्रासूंक लागलो. होच बी देवान मागलोलो न्हय मू. जुवामान तांकां समेस्तान जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरें, पूण म्हजें वन बळवोन एकलो येता, ताच्या वाणाची वाडी सोडूंक म्हाका फावना. तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. तेन्ना सगळ्या लोकांक स्नान घेवन सोंपतोच आनी जेजू स्नान घेवन मागणें कोत्ता आसतना स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारब्याच्या आंग रूप घेवन ताचेर देंवन आयलो आनी स्वर्गांत थावन एक ताळो आयकूंक आयलो, तूं म्हजो व्हड आपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देव आमचो मोगाळ गोवळी आपल्या हातांनी मेंढरुल्ल्यांक उखलता, तांकां आपले खांकेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलेल्यांक विसोवाच्या जाग्यार पावयता. वय देव आमचो चड मोग करता. आयज आमी जेजूच्या बावतिस्माची परब करतना नियाळुया आमचे बावतिस्माचें आपोवणें कितें जावन आसा. पयलें वाचप आमकां सांगता, आयसाया सांगता, सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. आमी जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक वाट तयार करूंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता सांपॉल आमकां सांगता, आमकां सोड तरेचे खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर नितळ करून बऱ्यो कोरण्यो करूंक आशा तोसली. आपली आशा पोरसां घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. तो जेजूक जाय आमी खोटेपण पयस केल्लें आनी आमी बऱ्यो कोरण्यो केल्ल्यो जेजूक जाय. आनी शेकी आयच्या शुभ वर्तमानान
आमी ही उतरां आयकोता देव बाप म्हणटा जेजूक तुजेर मोजें दादोसपण आसा. नियाळुया आमचें जिवीत पळोवन देव बाप म्हणटा तुजेर मोजें दादोसपण आसा. आमी आमच्या जिवितान हे परीन जियोंक जाय की खरेपणी देवाक दादोसपण आट्टाव तसल्यो करण्यो करूंक जाय. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत म्हणटा देवाक सरपोत बेदारा बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजगारा आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो. आंकवार मोरये थंय जल्मलो. पोंस पिलाताल ताणें कोस सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका न्हिदिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सरपोत बेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी देवाचे अपुर्बायेचीं भुरगीं म्हूण वळखून घेवन ह्या वेळार कांय आमची मागणी आमच्या मोगाळ बापाशी उबारुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवान दिल्ल्या अपुर्बायेचें आपोवणें आपल्या जिवितांत जियोंक आनी दुसऱ्यांक ताचे आपोवणें अपुर्बायेन जियोंक आपलो आदार सहकार दिवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी रात दीस आपले पोरजे पासत हिकमतीन वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. आमी सण एकलीं देवान आमच्या हातांनी घातलेलो दोन पोरगोटणेचो वावर खालतिकायेन आनी जबाबदारीन करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. भक्ती वाडोवपाचो वावर करतात ताणी दोरेकल्यान हो वावर सगळे फिकिरीन आनी मोगान करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. आमची खासगी मागणी आता आमी करूया. मोगाळ बापा, आमी सण एकली तुजे आपुरबायेची म्हूण वळखून घेवन तुजेरूच बाबार दवरून ही मागणी तुका आमी उबारल्यान ती आमकां फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उडोबेतोयता पृथ्वीन दिला मुनच्या वावरांक केला तो जातलो
जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदा सोरो बेचोयता दाखवालेंदिला मुनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोतपेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे कोवीक सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोट मानून घेवं सर्गींच्या कोणबड्या बापा तुज्या अपुरबायेच्या पुताक कोरगोट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपन दिता ती देणी मानून घे मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची फातकां धुवन काडून ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत खुर्सार आपल्या रोगताच्या स्नानान ती खुशी पाडली आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलोन ताचो खुर्साचो योग जावं दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचून दी आमच्या सोडमोणदारा जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सतत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काळी आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकायलो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जॉर्दान नदीन विशीत खुनांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगोट केली मनीस जाल्लो तुजो सोप आमचे मदें खरोच आसा म्हूण आमी सोत मानून स्वर्गांत रावन तुजो ताळो आयकूंक दिलोय पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बळांक सोडवणीची बरी खबर दिवंक त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या तेलान मातून तुवें ताका अभिशेक केलोय देखून आतां स्वर्गीच्या देवदूतांचें गायोन संतोशान आनी प्रितुमेर गाजयता आनी निरोत्तरी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गांनी संवसार बदल्या तुज्या वयलो मारून सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय सोय सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची तेच पोरींच्या मनशातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगोत
पातकाचे बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावटाचो गोटपोर गोटुया सोमिया जेसू आमी ओंडो खाताव आनी कालसिंतले पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजे मरण परगोडटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सदगुणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टा गोपीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जोसेफीच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोंदता आनी सकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेतार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रातोंदीर घेवन गावोया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपतो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सोदगुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओंत्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार खाकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. तिच्या त्रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मडेन तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्काय आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोर येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोली आमची काकूत कोर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोली आमची काकूत कोर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोली
आमकां शांती दी. आमच्या सोमयाचे येशू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमयाचे येशू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक बेता. ती आमचे सोटी आनी खासदारी ना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक पयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवय घेवंक हांव आश येता. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेसू सवे आमी एक, आमी सगळीं एक. आत्म्या वरवीं आमी एक, आमी सगळीं एक. बापा मुखार आमी एक, आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक. जेसू आमचो व्हडलो भाव, आमी सगळीं एक. ताचो बापूय आमचो बाप, आमी सगळीं एक. ताचो आत्मो आमचो प्राण, आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक. सटपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समूक सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडीन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय. ही पिडा पोसल्ल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता, तांकां आत्मीक कोताय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. कोणवाळे बापा, तुज्या भुरग्यांच्या जेवणान वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसले आमचें जिवीत जावं दी. हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वोद्वेदा देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आर्गां तुका सोम्या, आर्गां तुका दोनिया, आर्गां तुका, आर्गां तुका आतांनी सासनां. तुवें म्हाका रोचलोय तुजो मोग करच्याक. तुवें म्हाका पोसलोय तुजी चाकरी करच्याक. तुवें म्हाका विंचलोय सासणान सुखाक पावच्याक.
Dori maka favonoi, somia favonoi, argatuka somia, argatuka dunia, argatuka atani sasnang. Mogalbा बणिनो सोमया जेजूच्या स्नानाशी खुशाल बरी बरोवपाक तुमकां आवडटा. देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव होतो. आमेन.